एका काळार गोय आपल्या सखोल धार्मिक एकचारा खातीर खूप फामाद आशिल्ले. थंय वेगवेगळ्या धर्माचे लोक एकामेकाक आदर आणि बऱ्या मनान सांगात दिताले. अशीच एक स्फूर्ती दिवपी काणी काणकोणांतल्यान येता आणि ती एका हिंदू मनशाभोवती घुंवता. नारायण पै. थळाव्या परंपरेप्रमाण नारायण पै एक फावट आपल्या सायकली वयल्यान प्रवास करतालो. तेन्ना ताका एका विखारी सोरपान चाबलो. ताची भलायकी इबाडत वता आसतना अशें मानतात की ताणें काळजांतल्यान एक आंगवण केली की जर तो बरो जालो तर काणकोणांतल्या त्या वेळार बांदता आशिल्ले सांत तेरेजा इगर्जेक एक खुरीस तो दान करतलो. भलायकी सुदारल्या उपरांत नारायण पै हाणें आपले उतर पाळले. ताणें कॉन्क्रिटाचो एक व्हड खुरीस बांदलो आणि तो इगर्जेक दान केलो. पूण जेन्ना कामगारांनी तो इगर्जे वयर बसोवपाचो यत्न केलो तेन्ना तांकां समजले की तो सामको व्हड आणि जड आसा. हो खुरीस जड आशिल्ल्यान वयर काडपाक कठीण जातालो. जायते यत्न करून लेगीत ताका तो खुरीस इगर्जे वयर दवरपाक जमले ना. ही अडचण समजून नारायणान तो व्हड खुरीस इगर्जे लागीं न्हंयच्या देगेर दवरपाचो निर्णय घेतलो. आपले उतर पाळपाची खात्री आशिल्ल्यान ताणें मागीर इगर्जीच्या गरजेप्रमाण बसता असो आणि एक खुरीस तयार करून घेतलो. हो दुसरो खुरीस सांत तेरेजा इगर्जे वयर यशस्वीपणान बसयलो, जो आयजूय थंय आसा. तो मूळ व्हड खुरीस काय काळ इगर्जी लागींच उरलो. उपरांत नेवेदिता दिसा या नावाच्या मनशान हो खुरीस पळयलो. असल्या पवित्र प्रतिकाक मानाची सुवात मेळूंक जाय असो विचार करून ताणें तो जड खुरीस आपल्या बैलगाड्यार घालून हाडलो आणि आपल्या घरा भायर आशिल्ल्या 4 रस्त्यार बसयलो. आयकुया निवेदिता कडल्यान तो कितें सांगता. आयज आमी गोंयभर पळयतात जात आनी धर्म हाचेर राजकारण चलता. हो मुसलमान, तो क्रिश्चन, हो हिंदू म्हण. पूण आमच्या पयलीं काणकोणां अशें नाशिल्लें. आमच्या काणकोणाक मुस्लीम ना, कमी सामके. पूण आमी हिंदू आनी क्रिस्तांव भाव भाव अशें वागताले, बरोबर खेळटाले, बरोबर बसताले, खबरी मारताले आनी केन्नाच झगडी बिगडी तशी काय ना, बरेपण आशिल्ले. आयज आमी जेन्ना काणकोण 4 मार्गार अंकला घरा कडेन पावले तेन्ना हांगा नारायण पै होली क्रॉस म्हणून खुरीस आसा आनी हाची स्टोरी कितें म्हूण जाणून घेवपा खातीर आयज अंकला मार्गार आयल्यात. अंकल, ही स्टोरी एक्झॅक्ट कितें? ही स्टोरी सांगपाक म्हणल्यार जायती व्हड आहा. आमकां तेन्ना तो मनीस एरिया कसो पावलो तो सांगता. जेन्ना ही काणकोणची इगोर्ज, सेंट तेरेजा इगोर्ज, ही पयलीं ल्हानशी कॉपेल आसलें. पूण आमचो पाद एवांजेलिस्ट जी.एस. म्हणून ताणें ती इगोर्ज व्हडली बांदपाक सुरवात केली. जेन्ना ताका पयशांची गरज जाय आसली तेन्ना तो आमचो निमणो वासाल दा सिल्वा गव्हर्नर तेजे फुड्यान गेल्लो आपल्या पयशांचे थोडे आदार करून. पूण वासाल सिल्वान दिले ना ताका. पूण एवांजेलिस्टान लोकां कडच्यान पयशे घेवन थंय सुरवात केली. इगोर्ज बांदता बांदता कंप्लीट जायत येयली इगोर्ज. जेन्ना फिनिशींग जाली तेन्ना सगळें लोकां कडेन हिंतालें, तुमी आतां इगोर्जी तुमची उगडासाक कितें दिता. आमचे रेंजर भाव आसले तेमी सांगलें आपूण पोलपीच म्हणटा तो शर्माव सांगपाचो तो दिता. थोड्यान जाणटे बरो पयशेकार आसले तेणें सांगलें आपूण मदलो आल्तार मीस म्हणटा तो दिता. अशें करून थोड्यान वस्तू दिली. आतां निमणे आमचे नारायण पै. पूण तो रातचो सायकलीन वयतालो पणसोल्यान. ताका एक जिवाण्यान मातशें घास मारलो आनी तेन्ना तो बरो ना जालो. ताणें सांगलें तेजे पयलें आपूण इगोर्जी खुरीस दिता, चोरीर वयर खुरीस दिता. खुरीस बांदलो, हें कॉमेस केलो दिवता म्हणून रोकडोच खुरीस तारीर करून घातलो. सिमिंटाचो कॉन्क्रीट खुरीस आनी तो जालो. चोरीस खूब व्हड लांब. तो तुका वयर चडोंक जायना जाल्यार जायत्या लोकांनी ट्राय केली. उपरांत थोड्यांनी आयडिया दिली ब्लॉकाचो खुरीस थिंगा उबो करया आनी तो थिंगा दवरया. आनी तशें ब्लॉक केलो खुर्साचो आनी तो खुरीस
थिंगा दवरलो आनी हो फुरीस केलो तो व्हरोंक जायना म्हूण तारेर जायतीं वर्सां उरलो. म्हाका दिसलें तो फुरीस थिंगा जायते रस्त्यार आहा म्हणून ताजो उगडास दवरपाक नारायणपैचो हांवें बैलगाडीचेर घालून कोणाक सांगून तो हाडलो आनी हिंगो उरलो. आज म्हळ्यार तो फुरीस आहा आनी तेजी नारायणपैचे भुरगे फॅमिली सगळे येयले जाल्यार ताका फुलां घालता वाती घालता अशें करून आमचें रिलेशन आनीकूय वाडलें आनी सदां ती उगडास कोता ह्या रस्त्यान वयता आसतना त्या फुरसाचो. आतां नारायणपै हो फुरीस जावपाक हें कारण फादरान ताका सांगलें तूं बांद म्हूण तुज्या उगडासा हिंगा दवर म्हूण. पूण आज थिंगा इगर्जे कडेन तेजो उगडास ना पूण हिंगा उगडास दवरलो आहा आनी तो सदांच तेजो उगडास उरचो म्हणजे म्हगे मागणी आहा देवाना म्हाका दवरलो आहा ते फुडें आनीकूय ते फुरसाचें कितें बरेंपण जाता जाल्यार म्हाका मातशें मोग आहा फुरसाचो. पयलें हांव इस्कॉलांत आसतना हे गव्हर्मेंट मल्लिकार्जून इस्कॉलान तसो पयलो एक फुरीस पुर्तुगेजांनी हिंगा खुणान दवरली ती आजून आसा वयर इस्कॉला वयर. तेन्ना म्हाका फुरसा बाबतीन सांगपाक जालें जाल्यार म्हाका मोग आसा आनी सगळे लोक आमचे हिंदू भाव सगळे मेळून जायते फाटी आमी हिंगा लाजीन केल्या उजवाड केल्या आनी जायतें बरेंपण आमकां मेळ्ळां मागलेलें तें मेळ्ळां आनी तें फुडें अशें मेळचें सगल्यांक मेळचें म्हूण म्हजी मागणी आसा. कितले वर्सां जाली आतां? हें आतां ना तुगेले स्वता जावचे पयलीं 70 वर्सांतली. आमी गोंयच्या राजकारण्यांक सांगूंक सोदतात की तुमी राजकारण करात पूण जातीचेर आनी धर्माचेर राजकारण करनाकात. जे आमचे पयलींच्यान चलन आयलां हिंदू क्रिश्चन जावं बाकी धर्माचे ते आमी एकवटान भावा सारके रावूं आनी राजकारण तुमी करात पूण जात धर्म करनाकात म्हूण. इन गोवा खातीर विशांत गांवकार काणकोण.